हो आमचो हायवे पणजी टू मडगांव आणि हे मातानी साल्डना बिल्डिंग आणि सायडीच्यान एक हॉटेला मुखार फुटपाथाचेर गाडी पार्क केल्यात। फुटपाथ ही लोकांक चलपा खातीर उरता, गाडी पार्क करपा खातीर न्ही। पूण पुलीस जर कोणे नॉर्मल कोणे गाडी पार्क केल्यो जाल्यार ताका रोखड्या कडेन फायन मारता। पूण फुटपाथाचेर गाडी पार्क केल्यात तांकां फायन कित्याक ना? मोठ्या मनशांक एक कायदो आनी गरिबांक वेगळो एक कायदो काय म्हणून लोक प्रश्न करतात। पळयात कश्यो फुटपाथाचेर गाडी पार्क केल्यात त्यो तुमी पळोवपाक शकता। अशें करून फुटपाथाचेर गाडी पार्क केल्यो जाल्यार हांकां फायन कित्याक ना? फुटपाथ ही लोकांक सुरक्षीत वचपा खातीर बांदी उरता, पूण एक हॉटेलाक लागून कायदो सगळो धाब्यार दवरला काय कितें म्हूण लोक आतां उलोवपाक लागल्यात। ही फुटपाथ लोक सुरक्षीत वचपाक जाय म्हूण बांदिल्ली उरता, पूण हांगा जर गाडी पार्क केल्यो जाल्यार हांकां फायन कित्याक ना? आनी इतलें करून ऑपोजीट सायडीच्यान कलेक्टर बिल्डिंग बी आसा आनी कश्यो गाडी पार्क केल्यात रस्त्यार ते तुमी पळोवपाक शकतात। कायदो सगळो धाब्यार बसयल्लो आसा। पणजी टू मडगांव हो हायवे 4 लेन हायवे आनी एक सायडीच्यान मातानी साल्डना बिल्डिंग आसा आनी तातूंत कलेक्टर आनी बाकीचे खुबशे अधिकारी उरतात। आनी ही मातानी साल्डनाच्या ऑपोजीट जी फुटपाथ आसा ती फुटपाथीचेर मोठ्या प्रमाणात पार्किंग दवरिल्लें आसा आनी प्लस हायवेचेर बी पार्किंग केलां। फुटपाथ म्हणटा ती जी आसा ती पार्किंगे खातीर उरना, तर लोक सुरक्षीत वचचे म्हूण फुटपाथ बांदिल्ली उरता आनी ही फुटपाथ बांदपाक पब्लिकेच्या पयशांनी बांदिल्ली उरता। पूण हांगा कायदे सगळे धाब्याचेर बसोवन पार्किंग केलां, हायवेचेरय पार्किंग आनी फुटपाथाचेरय पार्किंग। खरें म्हणटा जाल्यार पळय हांगा हो नो पार्किंग झोन म्हूण नो पार्किंग बोर्ड बांदिल्लो। पूण हांगा परिस्थिती कितें आसा ती पळोवपाक शकतात। म्हणजे फुल्ल वेली आयिल्ली आसात आनी वेली आयल्यात आनीक सायडीच्यान फुल्ल निवळ केला, पूण ह्या बोर्डाचेर वेली तश्योच दवरिल्ल्यात। हातूंतल्यान अशें दिसता की जे हांणी कोणी निवळ केलां तोय बी हातूंत इनवॉल्व आसा काय कितें म्हूण खबर ना, कारण नो पार्किंग म्हूण बोर्ड आसा ताचेर सगळ्यो वेली आसात आनी रस्त्यार आनी फुटपाथार ज्यो आसात त्यो गाडी पार्क केल्ल्यान लोक नाराजी व्यक्त करतात। तुमी पळोवपाक शकता पळय मुद्दम हांगा नो पार्किंग बोर्ड आसा आनी हो नो पार्किंग बोर्ड आसून सुद्दां हांगा एक्शन कोण घेना काय म्हूण आतां लोक बेजार आसात। कारण खरें म्हणटा जाल्यार हांगा चप्पे पर पुलीस उरतात आनी प्रत्येक कडेन फायन मारिल्ली उरता, पूण हांगा फायन कित्याक लागून मारनात म्हूण इतलोच मोठो गंभीर प्रश्न केला। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, मडगांव।